देव बरो दीस दिवंक तुमकां सोमेस्तांक पातकी जिवीत मनशाक देवातावन पयस करता. जर तर आम्ही पातकी सोम्या म्हणून वळखून तुझे विरोध आम्ही पाताक केला म्हणून आमच्या अंतस्करणात आम्ही दूख धरून सोम्या सरशीन वेताना देव आमची सगळी पातकां बक्षिता. खंडीत जावन कोणीही ना जायचे म्हणून देवाची कुशी नाही, देवाचे योजनी नाही. बगार हरिएकल्यांक तो क्यास्त लावच्या विषयी तो सुरसुरता. मोगाच्या भाऊ भयणी दुसरे वसाप जर तर आम्ही पळोवंक गेल्यार आज आमकां स्पश्ट करता पातकाचे खत नातलेल्याक पातकाचे खत नातलेलो तो एकलोच जेजू क्रिस्त देवान आमच्या पासून पातकाचे बलिदान केलो, ताका मारलो, जिवेशी मारलो. अशें आमकां जेजू उदेशी देवाचे नितीवंतपण मेळ्ळें. जेजू उदेशी देवाचे नितीवंतपण जोडलेली पर्जा जायची केली. आमची सगळी मनशाकुळाची म्हजी आनी तुजी सगळ्या मनशाकुळाची पातकां देवान जेजू क्रिस्ताचेर घाल्ली आनी आमकां सर्वांक जिवीत मेळ्ळें. आनी कोण पुरा ह्या जेजू क्रिस्ताचेर आपलो संपूर्ण विश्वास दवरता, म्हजी पातकां जेजून खान गेल्यात आनी त्या कुर्साक मारल्यात आनी ताणें वरयल्ल्या त्या रक्ता मुखांतर हांव नितळ जाला, हांव नितीवंत जाला, देवा मुखार उबें रावंक योग्य जाला म्हणून कोण पुरा आपलो विश्वास दवरतात ही सगळी देवाची भुरगीं जातात. आनी हांगा आमकां कळोवन येता की देवान ताच्या एकल्याच पुताक म्हजे पासत आनी तुजे पासत संपूर्ण रितीन भेटोवन दिलो. हांगा आमकां पळयत देव नीज जावन मोगाळ, नीज जावन तो काकुळदार, नीज जावन तो सोंसणीक, नीज जावन तो दयेन भरलेलो, तो आरोप आमचेर लायना, नीज जावन तो मोगाळ मोगाच्या भाऊ भयणीनो. ही देवाची अपरमीत काकूळ तू कोणाक पुरा उघडापान जावन या अर्थ जाता की ताच्या काळजागर जाता की ताका मात्र देवा खातीर जियोंक जाता, ताका मात्र देवाक मेसवोवची कामां करूंक जाता. आनी तो हरये कामां तो गुपीत करता आनी देवाचे महिमा खातीर तो करता, देवाच्या महिमे खातीर करता. आनी ताका मेळ्ळ्या त्या पवित्र आत्म्या मुखांतर देवाच्या नांवाक काळांक काडूंक केदाळय थंय मुखार वचना. जर तर ही कृपा आमकां अर्थ जायना जाल्यार, देवाची कृपा आमकां अर्थ जायना जाल्यार आयचे शुभ वार्तान सांगले बरी आमी उपास करतानाय सक्तांक कळयताव, दान धर्म करतानाय सक्तांक कळयताव, मागणे करतानाय सक्तांक कळयताव. कित्याक गे म्हळ्यार मुजे नितीची कामां म्हाका सर्गाक आपूण व्हरतात म्हणून. मोगाच्या भाऊ भयणी तुजी खंयची नितीची कामां तुका सर्गाक आपूण व्हरिनात. परतून हांव सांगता तुजी खंयची नितीची कामां तुका सर्गाक आपूण व्हरिनात. बघा जेजू क्रिस्तान कितें तें नितीचें काम केलां, देवान जेजू क्रिस्ता मुखांतर कितें नितीचें काम केलां. कितें म्हळ्यार तूं जे पासो तो मेला हे मात्र नितीचें काम देवाक मेचवाता. आज तुवें जेजू क्रिस्ताचेर दवरल्या विश्वासा वरवीं मात्र तुका देवा मुखार उबें रावचें हक्क मेळ्ळा. हे कोण सक्कड जाणा जाता ताका मात्र जेजू क्रिस्ता खातीर जिवंक जाता. जायना नातल्याक म्हजीं कामां बरीं कामां म्हजीं बरीं कामां ही कोणायकी सर्गाक आपूण व्हरनात. बागार ही देवा थोन आमकां पयस करतात. आमकां गोत आसा आमी फारिजेव आनी सुंखाकार देवाळाक येताना फारिजेवान सांगलेलीं तीं उतरां हांव दान धर्म करता, हांव तांचे बरी न्ही, हांव नितीची कामां करता, हांव उपास करता, हांव मागणें करता अशें तो देवाक सांगा लागलो. पूण तो सुखाकार आपले आपले अर्दे पडोवन आपले तकली सोमय तूं वयर करनासतना सोमी हांव फातकी तुजी काकूळ तूं म्हाका लाभय म्हणून तो सांगता. आनी जेजू सांगता त्या वेळार शिसांक कोणाचें देवान मागणें मेसवालें खंडीत जावन सुखाकाराचें. आज मोगाच्या भाऊ भयणीनो आमी ह्या सुखाकारा बरी देवा मुखार या खंडीत जावन आमची भातकां तो बक्षिता आनी ह्या प्राजीत काळाक आमकांच आमी तयार करया. आमेन.